असेंब्लीन तुवें खुबशे प्रश्न काडले आनी सांताक्रूज लोकां खातीर बऱ्या खातीर तुवें खुबशे प्रश्न काडले आनी तुका म्हाका दिसता की आन्सरी तुमकां मेळ्ळे आसतले. पण कालूच एक खबर जाली की अमित पालेकर एडवोकेट आम आदमीचो तो झरेचेर तो हेका गेलो सर्वे करपाक. तेजें कितें तें मातशें कितें सांगूंक सोदता? पळय, मेर्शेची जोर न्हू जेन्ना हांव पळय जिखला न्हू इलेक्शनाक पळय जिखून येयला तेन्ना फर्स्ट हांवें तो इशू गेल्लो आनी हांवें मिनिस्टराकय थिंगा येयलो आनी ताका व्हरपाक सगलें लीव केलें थिंगासर ते गांवच्या भुरग्यांनी म्हाका हेल्प केलो. आमचो धाकटो बाब आनी तेजे फ्रेंड तेणी सगल्यांनी म्हाका हेल्प करून लीव करून नेक्स्ट डे मागीर एका मिनिस्टराक आपयलो आमचो ऑनरेबल सुभाष शिरोडकर WRD ताका आयलो, ताका दाखयलें. तेणी मागीर सॅम्पलां येयलीं, आमी सॅम्पलां येयलीं म्हणजे टेस्ट करपाक. ताका सांगलेलें बरें करुया म्हणून बसपाक लोकांक, कित्याक आदीं आमचे लोक थिंगासर खूब एन्जॉय करताले. पयसुल्ल्या पासून लोक येताले, पिकनीक वताले, बरे बसताले आनी बरें आमी पासून वचपी थिंगासर. ताका लागून मागीर मिनिस्टर म्हणलो की करया म्हणलो बरी आनी मागीर आमी तो टेस्ट केलो. हांवें सेपरेट टेस्ट केलो म्हाज्या सायडीच्यान, प्लस तसोच आमच्या डिपार्टमेंटांनी टेस्टिंगेक गेले आनी जालें कितें न्हू टेस्ट करतकूच मागीर तिका तेतून कंटेमिनेशन मेवलें. कंटेमिनेशन मेवलें आनी मागीर आमी काडलें आनी मिलिटरीच्या फुड्यान आमी वयर 2 पार्ट केले. मिलिटरी कडवे तांकी आहा थिंगासर, थिंगा तेंच्यो तांक्योय फुटलेल्यो आहा आनी तेज्या आदीं मामीन एक पाट तेंच्यो तांक्यो बंद केलेल्यो. तेंच्यो सेप्टीक टँकी आहल्यो मामीच्या टायमार. तेन्ना पासून म्हाका कोणा तरी पर्मिशन तांकां दिलें आनी तेणी बांदून त्या टायमार मामीच्या टायमार सावन तें कंटेमिनेशन आहा आनी तेन्ना तें बंद जावपाक ते तांक्यो बंद केल्यो. ती तांकी आजून दिसती पडटा बंद केल्या ती. मागीर तशेंच 2 आनीक तेंच्यो तांक्यो वयर आहात त्यो थिंगासरी आमी गेल्ले पर्सनली पळोवपाक. तेंच्या एका तांक्यांक क्रॅक वायलेले आहा न्हू आनी खंयच्यानल्यान पाजरो न्हू ते कितें आहा ते आमच्या हितून एका कंटेमिनेशन जाल्लें आहा. मागीर तो रिपोर्ट आहा आमचे कडेन तेजो डिपार्टमेंटाचो आमचोय रिपोर्ट आहा. आतां जालां कितें रिपोर्ट अशें जाणा आसतना लोकांक सांगप म्हणजे बरें जायना, कित्याक लोक मागीर पिता उदीक कमलें न्हू आनी तशें रॉंग सांगप बरें जायना. ताका लागून मागीर हांवें कितें केलें, हांवें मिनिस्टराक परतो आनीक एक नोट घातलो, कित्याक हे जाणा आसतना लोक थिंगा न्हांवपाक वयता आनी तांकां सेफ करपाची आमची ड्युटी. कित्याक पळय जेन्ना लोक थिंगा आमी जाणा आतां लोक आतां कंटेमिनेशन आसतना थिंगा न्हांवपाक वयता आनी कितेंय फाल्यां तांकां जावं उपकारना कळ्ळें न्हू. ताका लागून हांवें मिनिस्टरा कडेन कितें मागलें, हांवें ताका सांगलें थिंगा एक फिल्ट्रेशन प्लांट घाल, कित्याक फिल्ट्रेशन प्लांट असो नॅचरल झरीक घालूंक जायना. कित्याक म्हाका मिनिस्टरांनी सांगलें ती नॅचरल झर तशी घालप जायना. मात जाता कितें ऑलरेडी लोक न्हांवपाक वयता थिंगासर, तांकां सेफ्टीक लागून खंयचेच पडटा. कित्याक अशें तर घालूंक जायना म्हणून आमी रावले जाल्यार लोक फाल्यां त्रासान पडोवप उपकारना. ताका लागून हांवें म्हाजी लॅटरूय केल्ली आहा आनी हांवें मिनिस्टराक सांगलां की थिंगासर तूं घाल म्हणलें थिंगासर एटलिस्ट सद्याक कोण न्हांवता तांकां तरी एक मातशें प्रिकॉशन तरी जावं दी कळ्ळें न्हू. तशें आमी केलेलें आहा. नाल्यार तेन्नाच तें जावपाचें चालू. कितें नोटीस बी मारल्या ते झरे खातीर की बाबा हांगा न्हांवचें न्हू बी म्हणून कितें सद्याक अशें सांगलेलें आहा सगल्यांक अशें तें नोटीस. पण तुका दिसना अशी नोटीस मारपाची गरज आसा म्हणून? आतां म्हाका तर तेणी सांगलें सगल्यांनी एक नोटीस मारया म्हणून, जाल्यार मारपाची नोटीस. ओके. तेन्ना सेकंड पॉयंट म्हणल्यार आतां ते कल्वर्ट ते बांदता पळय ते सांताक्रूज हायवेचेर ते सायडीक नियाजाच्या सायडीक हय तेजेर कितें मातसो इशू सांगता तो? आतां तो कितें जाला न्हू तो मातसो डिले जालो हेका लागून आमच्या पावसाक लागून. पावसाचें उदीक चड वच येयलें आनी तो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणलो ताका तें लोखंड बांदूंक जाय आसलें न्हू. आतां तेणें ऑलरेडी बांदलां, त्या दिसांनी बांदून वयल्यांनी बांदलां आनी आतां दिसांनी ते स्लॅब घालतले. ते कितें जालां ते टोटल 3 ते आमचे. तेन्ना एसेंब्लीन हांवें बोब मारून हांवें ते पास करून गेल्लें आनी सीएमाक हांव थँक्यू म्हणटा, कित्याक तेणें ते आमच्या लोकांचें आयकलें. कळ्ळें न्ही, हें व्हडलें काम आमच्या लोकांचें. सांताक्रूजच्या लोकांक हे खूब प्रॉब्लम जाताले, कित्याक ते आतां गमना. ते उदीक स्टॅग्नंट जातालें हालवा कडल्यान उदीक सारकें स्टॅग्नंट जावन सगळें पिड्यार जाल्लें उदीक. मागीर एक दीस तेणें JCB बा घालून तें सगळें उदीक फ्लो जावन आतां मातशें तें लीप आहा. मातसो इम्पॉर्टंट कितें ते सायडीचें उदीक जें आतां मेर्शेचें तळ्याचें मॅडिकलाक व्हडलें मिलिटरीक व्हडलें तें उदीक सगळें दर्याक वचूंक जाय. हें दर्याक वचना. आतां आमचें मेन प्रॉब्लम कितें जाल्या, हे हायवे हिंगासर बांदलेल्याक न्हू आमच्या लोकांक सारको सांताक्रूजान प्रॉब्लम जाल्ले आहा. हे व्हडले प्रॉब्लम धाकटे न्हू. पयलो आमचो बायपास आहलो, आतां तें कितें केलां, आतां तोय वाडयला, प्लस सायडीच्यान ताका सर्वीस रोड बांदल्या आनी ताका ती पायपां घातलेले भाग ते चॉकअप जाला. कळ्ळें न्हू. तें इम्पॉर्टंट काम करूंकूच जाय.
ते कोण ना जाल्यार फ्युचराक आमकां खूब त्रास जातली. ताका लागून हे आतां 3 कल्वर्ट आतां कॉमेस केल्या. एक मेर्शेसान ओल्ड गोंयताना तो एक ऑलरेडी तो आतां केला चालू, ऑलमोस्ट चालू जायत येयलो तो. हो आमी आतां सद्याक एक सर्वीस रोडाक आतां बांदला आनी हाफ हायवेक बांदला कमलें न्हू, आनी तिने क्रॉस करपाचो उरला. आतां ताका सांगलां हे सर्वीस रोडाचे दोनूय बेगी बांद, कित्याक लोकांक खूब त्रास जाता, भरपूर त्रास जाता सारके. लोकांक आतां मेडिकलाक वयतलो, इस्कॉलाक वयतलो जाल्यार तिका खूब त्रास जाता लोकांक कमलें न्हू. ताका लागून आतां तेणी फास्ट कॉमेस करपाक केला. आतां हे सांगी ते कंप्लीट जातली फास्ट, म्हाका ते गणेशाच्या पयलीं जाय जालेली कमलें. आनी तें तर जालें न्हू जाल्यार ही आमच्यो गाडयो फ्रिली एक्सपोजिशना टायमार आमच्यो फ्री वयतल्यो. आनी एक हांव कनेक्ट करतलो एक वयर जो आतां आमची हायट कशी आहा, आमच्या रोडाक हायट आहा थिंगासरी फोडपाक केला. कित्याक तो इम्पॉर्टंट, तो तर फोडलो न्हू जाल्यार हें सगळें उदीक सगळें रोटेट जावन मातशें वयतलें आनी हिंगासर क्लीन उरतलें. हिंगा आमकां प्रॉब्लम जावचें ना. लोक आतां भाड्या भितर रावता आनी भायर सरून पळयना, तेजेर कितें मातसो इशू मातसो सांगूंक शकता तो कितें तो? ना तूं ते असेंब्लीन काडला तेजेर उलयता. तेजेरूच उलयता. जे टॅनंट जेन्ना आमच्या घरांनी रावपाक येता, आमचे लोक गोंयचे सादे लोक आनीक चडशे आमचे गोंयान भाड्याक दोत्ता आनी जियेता. थोडे लोक फकत तेजेरूच जियेता. आनी जाता कितें, जेन्ना एक टॅनंट येता रावपाक तेच्या घरांनी, ते जे एग्रीमेंट कोता एक एक पाट कसोय एग्रीमेंट कोता आनी मागीर 11 मंथ्साचो कोता आनी मागीर कितें जाता ते मागीर भायर सरपाक त्रास कोता आनी आमचे लोक त्रासान पडटा. ताका लागून गोवोरमेंटान कितें एक स्ट्रिक्ट कायदो काडूंक जायो की जेन्ना एक मनीस एकल्या कडेन एग्रीमेंट कोता आनी 11 म्हयने तो रावता आनी जावं ताका नाका ओनरान रावलोलो जाल्यार ताका काडपाक गोवोरमेंटान स्ट्रिक्ट कायदो हाडूंक जायो. एक जावं कलेक्टराक जावं कोणाक इनवॉल्व करून ताका आनी चान्स पडोवंक उपकारना कोर्टान हो स्टे हाड. आनी तूं जाणा जेन्ना कोर्टान गेले जाल्यार 20 वर्सां केस चलता आनी आमचे लोक त्रासान पडोवंक उपकारना. ताका लागून इम्पॉर्टंट एक कायदो असो जावंक जायो की एक फॉर्मेट आसूंक जाय, एक एग्रीमेंट करपाचें फॉर्मेट. ते फॉर्मेटा प्रमाणे जेन्ना एका भावा कडेन ते एग्रीमेंट केलो आनी फाल्यां दुसऱ्या भावान ताका सांगलो राव, ज्या मनशा कडेन एग्रीमेंट केला त्याच मनशाचें आयकोपाचें आनी ताका काडपाचो आनी ताका टायम बाद दिवप ना. अशें भायल्या गांवांत दुसरे कडेन अशें चलता. जेन्ना भाड्याक रावता लोक फ्रिली भाड्याक दिता. आतां हिंगासर लोक भिता भाड्याक दवरपाक, तेंची फ्लॅटां आसता, थोडे आपल्याची ओन फ्लॅटां भाड्याक दिवन स्वाय भितर भोंवता. आपणे एक पाट हुमटेनी भायर रावता लोक थोडे पयशे नासलेल्या कारणाक लागून. ताका लागून व्हडले मनीस आमचे त्रासान पडलेल्या गोंयान हे सगल्याक अशें गोंयान आख्खे खूब कडेन हें घडटा. ते घडोवंक दिवंक उपकारना. एक फॉर्मेट रेडी करपाचें गोवोरमेंटान हें मातशें सिरियस घेवंक जाय. कितें आसता तांकां इनकम आसना म्हणून ते कितें करता आपल्याच घरान एक पाट रुमांनी वा भाड्याक दवरता, एक पाट सायडीच्यान रूम बांदता भाड्याक दवरता आनी ते तशें जियेता. कमलें न्हू. थोडे तूं जाणा आतां जॉबाकी त्रास जाता म्हणून ते लोक आपले आपले कोता. आनी जाता कितें हिंगा जालां कितें गोंयान न्हू खुबशे लोकांची घरां हाल्लेलीं आहा कमलें न्हू. अशीं खूब कडेन घरां खाता कोण रावता. एक पाटी थोडे तुका बॅड इंटेंशनान येता पयलेच. हांव सगळ्याचें उलयना, खुबशे अशे लोक बरे आसता. एटलिस्ट 90%ान एक 2% लोक आसता ahले कमलें न्हू. ते कितें करता इंटेंशनूच बॅड आसता तेंची आनी ते एग्रीमेंट कोता ना रॉंग कोता. आनी आमचे लोक तुका सादे, आमचे लोक तुका मातशें बाळतान वयता कमलें न्हू. आनी ते मागीर मातसो रॉंग एग्रीमेंट जालो तो टॅक्निकल पॉयंट घेता आनी तांकां मागीर फाल्यां भायर सरप ना, थिंगांच रावप कमलें न्हू. ताका लागून हांवें एसेंब्लीन हो पॉयंट काडलेलो की गोवोरमेंटान एक स्ट्रिक्ट कायदो दवरपाचो. फकत लीव एंड लायसन्स जे 11 म्हयन्याचो एग्रीमेंट कोता तो एग्रीमेंट सारको सिरियस घेवंक जाय आनी पुलिसीक इन्स्ट्रक्शन दिवंक जाय. आनी कायदो असो जावंक जायो की 11 म्हयने जाले, आतां जर तुका धरलेलो जर आतां एक्स मनशान, फाल्यां 11 म्हयने जाले आनी एक्स मनशान सांगलें तुका वच तुवें वचोंक जाय. फाल्यां जर तेजो कोण सोयरो येयलो आनी तेणें ताका राव सांगलें तशें उपकारना. कोणा कडेन एग्रीमेंट केला तेणें कॅन्सल केलो, तूं गेलो तुजी चाय काडून ताका दिवपाची. फाटल्यान तेंच्या सोयऱ्या मदीं कितें जातालें तें डिफरंट. मात जेन्ना भाड्याकार असो येता आनी तेन्ना मागीर दुसरो सोयरो ताका सपोर्ट करता आनी तो रावंक उत्ता मागीर. तशें जाता. चडशीं घरां अशीं खाता. तें जावंक उपकारना म्हणून हांवें मागलां आमच्या लॉ मिनिस्टरा कडेन मागलां तेन्ना एसेंब्लीन घाल्लेलें हांवें की एक स्ट्रिक्ट कायदो काड. असो न्हू भायल्या कान आहा, भायल्या कान तुका कितें आहा जेन्ना गोरबा भाड्याक दिलें न्हू तुका प्रॉब्लम ना. 11 म्हयने जाले पुलिसूच येता आनी ताका काडटा.
कमलेन तशें तांकां आनी फाल्यां पुलिसीकी चान्स ना तांकां राव म्हणून सांगपाक जाय तेंचो कायदो कितें 11 मंथ्स कॉन्ट्रॅक्ट वस सोमतो कमलेन नाका जालें ताका तो जाय आनी कंटिन्यू करपाक जाल्यार तेजी विश कमलेन अशे कायदे आमकां गोंयान चड गरजेचे कित्याक आमचे लोक खूब त्रास जाना कित्याक थोडीं बायलांच आसता घरांनी दादले आसना एक पाट लोक भायर आसता थोडे लोक अशें पावना आपलें घर पयशे ना म्हणून भाड्याक दिता आनी आपूण एक कुडीन रावता धाकटी आनी एक पाट अशीं घरां हारलेलीं आहा आतां भायर कुडीन रावून ते कोट झगडटा आपले स्वताचे पयशे घालून आनी तो भाड्याक पळय दिता भाडें धर तूं फाल्यां तर 20,000 भाडें दिता जावं 10,000 दिता जाल्यार हो तूं पयशे तर एका आमच्या लॉयराक तर दिले गमलें न्हू जाल्यार तो सांगता लॉयराक तूं टायम काडीत राव म्हणून आनी होय पॉयंट घातला आदल्यो पळय कितें व्हडल्यो भाड्याचे केसी चलता ते हांवें मिनिस्टराक सांगला त्यो फास्ट करच्यो कमलें न्हू आनी हें गोंयान चड इम्पॉर्टंट आमकां आमच्या लोकांक सांताक्रुजा भितर असली केसी तुजे कडेन येयल्या आनी येयल्या जाल्यार कितली येयल्या तुजे कडेन पळय कितें जाणा तूं व्हडल्यो केसी भरपूर म्हाज्या फुड्यान आदीसान येताले आमच्या टायमार सावन तेच्या आदी पासून कमलेन अशी केसी येताले आमच्या फुड्यान अशें कोणाक हारले कोणें कितें केलें अशें आनी आमी मागीर तांकां गायड करताले एक पाट कितें जाता न्हू आतां तर एक वाडेकार आतां भायर सरोना आमचे लोक कितें करता एक पाट काडटा आनी पुलिसीन वयता पुलिसीन गेले म्हणटकीर कितें जाता केस केली न्हू जाल्यार तो एक तांकां आनी एक्स्ट्रा डॉक्युमेंट जाता ते कोण भाड्याकार रावता पळय ताका कित्याक हो मानून घेता न्हू की तो भितर रावला म्हणून तो एक डॉक्युमेंट कसो जाता त्या डॉक्युमेंटाचेर ते मागीर आनीक ज्ञानाचो वयता तशें आमच्या लोकांक आयडिया आसना तशें आमी तांकां सांगता कशें करपाचें कितें करपाचें अशें बऱ्यापणान म्हणलें तांकां काडपाक कशें मात थोडे मागीर पाट थोडी जाता थोडी कामां जायना भरपूर मेजर केसी आसतले म्हणटा सांताक्रुजा आहा केशी इंडियाच्यान तरी तितल्यो ना मात दुसरे कडेन खूब आहा केशी हांवें पळयल्या आमच्या फुड्यान लोक येता दिसपान हांवें पळयल्या आनी आमी आतां कितें करतले आमी काडटा आनी एडवोकेटीक रिफर करचें पडटा आनी तशें करचें पडटा आनी म्हणजे आतां हायवेचे आमी हे काडला कित्याक आतां एक्सपोजिशन आतां लागींच पावलेलें आसा सो ते आतां ब्रिजाची बी आतां रस्ते बी फोडला तिथे त्रास जावचो ना ते एक्सपोजिशना खातीर तेजे खातीर कितें एक्शन बी घेतलो तूं हय पळय हें बरें जालें तें कितें जाणा तूं पळय हे रस्ते कितें जाल्या जेन्ना आमकां ते पळय आतां अंडरग्रावंड केबलींग घाल्लें न्हू ते केबलींग घाल्लेल्याक आमचे बरे रस्ते पिडे जाले आनी अशे पिडे जाल्यार थोडे रोडाच्या मदल्यान आदी पायपां आहली दोनी सायडीच्यान आहली आनी हे मदल्यान घालचे पडटले केबल थोडे केबलां मदल्यान घाल्ले थोडे सायडीच्यान घाल्ले कमलें न्हू आनी हेका लागून न्हू रस्ते पिड्यार जाल्ल्या कमलें हांव जाणा प्लॅनिंग न्हू कितें जाता न्हू पळय हें पावसाचें पयलें जालें न्हू आनी केबल घालतलो जाल्यार तुका कितें आहा पायपां पळोवन घालचें पडटा आमकां जाय तिका घालूंक जायना एके सायडीक जर पायपां आहा जाल्यार ते सायडीक केबल घालप सारकें न्हू म्हणजे पायपां ना तिका घालचें पडटा आनी थिंगा पावोन ते सगळे रस्ते पिड्यार जाले हांव मानता आमच्या लोकांक खूब आमच्या लोकांनी सबर केल्ल्या आमच्या बायलांक भरपूर त्रास जाल्या खुबशे रोडवाडीच्या रोडाक आमकां त्रास जाल्या मेर्शे कालाफरा आलसांदर हे सगळ्याक त्रास जाल्ल्या तरी पूण हांवें थोडे रस्ते इमर्जन्सीचे रायस हेमंग सावन केलेले आहा मेन थोडे आनी हे उरले आतां आमच्या दारांतल्यान सरून सारको काडचेसिगेरी कडेन तसोच आमच्या मेर्शे वाडी अंडरपास थिंगासर प्लस सुबेद्राबाई हे आमचे आतां ऑलरेडी जालेले आहा हे आतां पावस जाता आतां आमचें कामां चालू आहा थिंग प्लस एवरी वॉर्ड वायज हांवें सगळे रस्ते म्हणलें म्हाका जाय सारके जाल्ले सगळे रस्ते घेतल्या मागीर रस्ते पिड्यार जाले तितले सगळे वाड्यांनी हे करपाक केलो मागीर सायडीच्यान हांव सगळें करतलोच हे मात ते लोकांक त्रास जाता ते बरें दिसना आतां हांवें पयरच्यान हांवें स्टार्ट केलां हें करपाक कळ्ळें हे मेटल स्टोन घालून ते बुराक काडपाक आनी कितें तरी आतां पावसान करचें पडलें नाल्यार पावसान तुका कांय करूंकय मेळना पावस पडटा दिसपाक आतां एटलिस्ट ते तर फातर घाल्ले जेट पेजर हाडून एटलीस्ट टेम्पररी ते तरी करता पयलीं की लोकांक की मातशें त्रास जाता ते म्हाका बरें दिसना आतां लोकांक आतां तो प्रश्न तसोच उरलो की एक्सपोजिशना खातीर तूं स्ट्रीक एक्शन घेतलो की घेवचो ना पळय आतां एक्सपोजिशनाक लागून हांवें एक लेटरूय केलेली आहा आनी असेंब्लीनी हांव उलयलोलो आहा की सगळे सरावंडींग एरिया जे आतां कनेक्ट आहा आमच्या ओल्ड गोवा जावं आमचे सरावंडींग कॉन्स्टिट्युन्सी आहा म्हणजे आमचे ओल्ड गोवा कॉन्स्टिट्युन्सी आमची कॉन्स्टिट्युन्सी जावं सांताद्री कॉन्स्टिट्युन्सी हे सगळे रस्ते म्हणले सारके कनेक्ट करपाचे आहा तितलेय वाटवीक करूंक जाय कमलें तशेंच आमचे रस्ते जे कनेक्ट जाता तितलेय बरे आसूंक जाय तशेंच आमचो फ्लायओवर आतां आमी हें केलो कितें आतां स्लॅब घालून जालें कंप्लीट तेंचें काम आतां फकत तेंचें माती भरपाचें काम उरलां आनी पॅरापेट उरलेलें आतां हांव नको हें बोंक ना काम चालू आसलें तेंचें तें घातलें जाल्यार तें काम एक जालें तें आमचें फास्ट जाता तें तर जालें जाल्यार आमचे लोक गाडयो थिंगा स्मूथ वयतल्यो कमलें तें इम्पोर्टंट काम आनी
चड इम्पॉर्टंट म्हणजे तूं जाणा आतां आमचो पोप फ्रांसीस हय. आमचो फर्स्ट टायम आतां व्हडल्या एक्सपोजिशनाक येता. फर्स्ट टायम आमच्या लायफान केन्नाच अशें एक्सपोजिशनाक खंयचोच पोप येवंक ना. बरोबर. आनी फर्स्ट टायम आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सींतल्यान तो पास जातलो. ही आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी व्हडले भाग जावन आसा. तशेंच आख्ख्या गोंयच्या लोकांक. आनी हांव तसोच थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक पयलो नरेंद्र मोदीजीक. तसोच आमच्या CMाक ऑनरेबल CM आमचो प्रमोद सावंत, ताकाय हांव थँक्यू म्हणटा. कित्याक तेणें आमच्या धर्माच्या लोकांचें आमचें चिंतलेलें आहा आनी तेणी अबाव 300 crores तेणी मोडपाक केल्या ह्या हेका. अशें केन्नाच जावंक ना. हें येदें व्हडलें काम तेणी केलां म्हणून हांव तांकां चडांत चड थँक्यू म्हणटा आमच्या सगल्या लोकांच्या नांवान, तशें गोंयच्या नांवान. आनी सेंट फ्रांसीस झेवियराक आमचे सगळे धर्माचे लोक मानता. थिंगा जात कात भेदभाव कोण पळयना. बरोबर. आनी आमच्या गोंयांत कितें, आमच्या गोंयांत लोक अशे आहा की गोंयचे लोक तुका केन्नाच दुसऱ्या जातीचे आनी हेजे तरी केन्नाच पळयना. केन्नाय गणेश आसा तेन्ना आमी तेंगेर गणेशाक वयता, केन्ना ईद आहा जाल्यार आमी तेंगेर ईदाक वयता, ते आमकां क्रिसमसाक येता. अशें आमचे गोंयकार जे आहा न्हू, हे आमचे स्वताच आमी अशे मोगान चलता. आनी अशेंच उरोंक जाय, अशेंच उरोंक जाय म्हणून अशें आमच्या टायमार सावन आमी स्वताच एफर्ट्स केलेले अशे आमची युनिटी दवरपाक गोंयांत. आनी एक धड प्रश्न आशिल्लो की आतां तुवें जे रस्ते बांदल्या ते रस्ते पिड्ड्यार जावपाचो कारण कितें आशिल्लो तेंका? कित्याक हे रस्ते पळय ते पिड्यार जाल्या न्हू, हे रस्ते पिड्यार जाले केबलाक लागून. हे नवे रस्ते आतां पळय बांदल्या ते सगळे सारके आहा. आतां हे पळय पयले बांदलेले कळ्ळें न्हू, एक केबल घालच्या पयले बांदलेले न्हू, ते रस्ते पिड्यार जाले. तेजे खातीर ते रस्ते आतां सगळे केला, लेटर केला सगळे. म्हाज्या सायडीच्यान सगळे रेडी आहा. CM कितें म्हणटा? CMाचें फूल कॉपरेशन आहा. कित्याक CMा कडेन PWD आसा. CMाच्या फुड्यान हांव केन्ना गेलो न्हू आमच्या लोकांचे प्रॉब्लम सांगपाक. तो न्हू आमचे केन्नाच प्रॉब्लम आमचे दवरिना. आमच्या लोकांचे तो रोखडेच हें कोता, हेल्प कोता, रोखडी सायन मारता आनी वयल्यान फोन मारून सांगता अशें पास कर रे म्हणून तेजें. अशें तें कॉपरेशन म्हाका बरें मेळलेलें. तें इम्पॉर्टंट म्हाजें काम तेणें केलां. तशीच आमचे हिंगासर एक हेल्थ सेंटर केला, प्लस म्हाजो मेर्शे ग्रावंड आतां टेंडर जाता ह्या दिसांनी कळ्ळें. तशेंच हांवें चिंबला एक ग्रावंड गेल्लो आहा. म्हाका NOC जाय आसली मिनिस्टरा कडल्यान कळ्ळें. ती हांवें CMाक सांगून आतां ताका दिवंक लायल्या ती NOC. मागीर ताका सांगलें म्हाका दिवन तें दिना म्हणून, म्हाका फ्लॅट एरियान दी म्हणून. ती म्हाका तर मेळ्ळी, ते एक बरें जातलें कळ्ळें न्हू. तशेंच आमचें कम्युनिटी हॉलूय कितें जालें, कम्युनिटी हॉल म्हाका CMान तेन्ना प्रॉमीस केल्लें कितें की कलेक्टरेट बिल्डींग येवपाची आसली लेफ्टाक 500 कोटीची. ते बिल्डिंगेन हांवें त्या कडेन वयर मागलेलो कित्याक सकला तो दिवंक सोदतालो म्हाका. हांवें म्हणलें वयर कित्याक दी, सकला तुका कॉलम आसता मदीं, वयर ताका कॉलम बादचे रावन हांवें वयर मागलेलो. आनी ताका लिफ्टी म्हणल्यार म्हाका एक्स्ट्रा जायो, व्हडली लिफ्टी घालून सगळें प्लॅनिंग बरें केल्लें. आनी बरो व्यू मेळपाचो, आरशेबा घालपाक केल्लें, बरें प्लॅनिंग केल्लें आमी. बट आतां जालां कितें न्हू, ते पळय बिल्डिंगेक आतां ते टायम वयतलो ती बांदता म्हणल्यार. आनी म्हाका जाय कितें म्हाज्या टर्मान जालेलें, म्हाज्या टर्मान तर जालें जाल्यार मातशें म्हाका बरें कळ्ळें न्हू. नाल्यार हांव घालतलो आनी तें जाता पळय तेन्ना. ताका लागून हांवें आतां CMा कडेन मागलां की थिंगा जॅक्सी केरीकच्या सायडीक थिंगा आनीक जागा जमीन आहा, आमकां ग्रावंड फ्लोरार ती जमनीक थिंगासर आमकां दी म्हणून. आतां आमचे PA सगल्यांक सांगलें मातशें फास्ट मुवमेंट कर म्हणून. ते एक म्हाजें आतां हांव फास्ट फाटीक लागून तें करतलो. तसोच म्हाजें हांगा मल्टी कॉम्प्लेक्स एक म्हाजो स्पोर्ट्स एक येता, बॅडमिंटन, व्हॉलीबॉल बाय येता. आनी प्लस सकला आमच्या सिनियर सिटीजनाक हो मामीचो प्रपोजल आहा. तो मामीचो प्रपोजल म्हाका हिंगासर केलेलो जावं. तशेंच हांवें तो याकी केला वॉकिंग ट्रॅकाक घालपाक. जे मामीच्यो वस्तू आदीं आसल्यो न्हू त्यो हांवें सगल्यो घेतलेल्यो आहा. प्लस आतां म्हाका लोक पळय सांगता न्हू ती हांव घेता कळ्ळें न्हू. हांव जेन्ना हांव BJPक जॉयन जाला तेन्ना हांवें CMाक म्हाजें सांगलेलें की म्हाका मामीची कामां सगळीं कंप्लीट जाल्ली जाय म्हणून. हें म्हाजें मेन आसलें CMाक कळ्ळें, मेन म्हाजो रिक्वेस्ट आसलो. हय, तुमी ते टाकी मामीन बांदिल्ली टाकी ते आतां वर्किंग ती कंडिशन चालू केल्या हय. आतां ती वर्किंग कंडिशनान आहा. उदकाक काय प्रॉब्लेम ना? आदीं कितें जातालें, आदीं तें उदीक घोवन आसलें आनी उदीक पिड्यार जाल्लें. तें हांवें एक दीस लीप करून ते सगळे मानाय बा घालून सारकें क्लोरीन बा घालून ताका मागीर ते ब्लिचींग पावडर बा घालून सारकें लीप करून उदीक पत्ते भरून आतां थिंगासर आमी हें करता, उदीक वयता वाड्यांक आतां सप्लाय जाता. ओके. सो तूं इतले कामां बरीं करता जाल्यार अमित पालेकर तो सदां बॉम्ब कित्याक मारता? पळय तो ऑपोजिशन न्हू, तेणें काम मारूंकूच जाय न्हू. ऑपोजिशन बॉम्ब मारना आनी कोण मारतले? मात कितें बरें करूं, कोणें कितें बरें केलें न्हू म्हाका कांय कोणाचें हें ना. कोण कितें बरें करता
ताका म्हाजो सपोर्ट आहा तशें हांव तशें चिंतिना. ओके. कळ्ळें. म्हाका जाय लोकांची कामां जालेलीं पळय, लोकांक जाय तशें जावंक जाय. आतां हांव हिंगासर पळय, हांव आतां हिंगा 5 वर्सांक हांव लोकांनी म्हाका निवडून हाडलेलो. म्हाका हिंगा कामां केल्ली जाय. आतां लोक पळय एमएलए निवडून हाडटा कित्याक हाडटा, तांकां मेन तेंची कामां जावंक जाय. फाल्यां कामां जायना जाल्यार लोक म्हणटले कामां जायना. बरोबर. कळ्ळें न्हू. आनी आतां म्हाका गव्हर्मेंटान सपोर्टूय मेळलेलो आहा. तश्यो म्हाज्यो 2 टांक्यो येता चिंबलान वयर. एक 24 मिटराचे म्हाजे 2 येता, एक कालाफ्रा येता आज सांताक्रूज आनी एक म्हाजी हिंगा येता आमच्या चिंबेल वयर, थिंगा 2 येता. सम प्लस 24 मिटर हायट व्हडल्यो टांक्यो. तशी सांताक्रुजान हे 2 टांक्यो येयले न्हू, आमचे प्रॉब्लम सारके सॉल्व जातले. एटलिस्ट 50 इयर्स तरी म्हाका दिसता लोकांक आमच्या प्रॉब्लम जावचे ना. कळ्ळें न्हू. अशें प्लस आमची टांकी आहा ती मेन टांकी आसतली सप्लाय करपाक. तशेंच आतां हांवें 2 व्हडल्यो पायपलायनी पास करून गेल्ल्या. त्यो पयलीं आसतली मेर्शे नियाजा कडेन थिंगा पायपां उडयलेली आहा. कळ्ळें न्हू. ती आतां समती अंडरपासा कडेन सान गोंयकार बारा कडेन ती आमची सिमेंटाची पायपलायन सारकी पिड्यार जाल्ली आहे. कळ्ळें. तें म्हाका प्लंबरांनी सांगलें म्हाका ती पिड्यार जाल्या आनी ती कनेक्शनां दिवंक जायना म्हणून ती. आनी कितें जाता फाल्यां तर जालें जाल्यार लोक आमचे अशेंच गडत जाल्यार 3 म्हयने त्रासान पडटले अशें उदीक नासतना. ताका लागून तिंगा एक पास केल्या आनी पायपां थिंगा हाडून उडयल्या. आतां ती केन्नाय चालू करूंक जाता म्हाज्यान. तशीच आमच्या ग्रावंडा कडेन सान सारकी पुलीस आउटपोस्टाच्या फुडें पासून तिगाय म्हाजी पास जाल्या. ती वर्कआउट करपा जाली, सगळें जालें. ती म्हाज्यान केन्नाय चालू करूंक जाता. कितें जालां फकत तो आतां रस्तो नेवो बांदला न्हू म्हणून तें मातशें दूख दिसता तो पत्तो रस्त्याक हात घालपाक. ताका लागून हांवें मागला सीएमा कडेन की म्हाका तो व्हील कटर घेवन कितें करून, कित्याक व्हडलो ते जेसीबीन जेन्ना रस्ते फोडटा न्हू तेन्ना रस्तो सारकोच फुटोन वयता. आतां व्हील कटर घालून तर आतां जाय तितलो तर फोडलो खंय जाय थिंगा अशें फोडलो न्हू जाल्यार कितले एटलिस्ट तरी सायडीच्यान व्हरोन हांवें प्लंबराक खंयचारलाय. तो म्हाका म्हणालो सायडीच्यान ही लायन व्हरोंक जाता, सायडीच्यान व्हरोंक जाता म्हणून. ताका लागून हांवें म्हणल्यार आतां मागीर सगळ्यांक घेवन मागीर हांव कोता तें चालू करता. ओके. सो एक वयल्यान आल्तीच्यान एक लायन येता तुमकां हांगा उदकाचो पास जाता आनी ती मानशी वयल्यान वयता. सो ते मानसीचेर कितें करतलो कित्याक माणूस आतां सारकी मोडपाक पावल्या ती. हय. हांवें तो न्हू फोटोग्राफ काडून पयले पाट हांवें दाखयलेले. प्लस मिनिस्टरांनी वचोन ती पळोवन येयला. तेणें एका बाद धाडलो कोणाक तो आमच्या मामलादाराक तांकां धाडून तेणें चॅक केला. तेणें रिपोर्ट दिला की ती पायपलायनीचें फावंडेशन वीक आहा म्हणून. कळ्ळें न्हू. प्लस फकत एकूच कितें जालां जेन्ना पळय तो सर्वे करूंक येयला तो न्हू पायपलायनीच्या कुशीच्यान एक पॅरेपीट आहा चलोन वचपाक. तो थिंगा वचोंक ना. तेणें वयर रावन पळयला. तो तर चौकयल्यान तर गेला न्हू जाल्यार ताका सारको आमचो बीम बँड जालोलो आहा. फातर आमचे पडोन अशें ते तेन्ना मामीन एक पाट थिंगा रिइन्फोर्समेंट करपाक हे घातलेले लोखणाचे बार. ते लोखणाच्या बाराचेर ते फातर तेंकोन उरल्या. कळ्ळें न्हू. ते तर तो पळयत न्हू जाल्यार ती मोडोकूच जाय. मात हांवें प्रपोजल घातला मानशीच्या सायडीच्यान एक ब्रीज करपाक 2 कॉलमाचो आनी ही पायपलायन ती तशीच आसा आनी घट करूंक ती घट करूंक जाय. आनी तेज्या वयल्यान तर जो ब्रीज केलो न्हू जाल्यार कितें जातलें फाल्यां तेजें काम करूंक बऱ्याक पडटलें आमकां ह्या मानशेचें. नाल्यार कितें जातलें मानशेचें काम करूंक गेलो ताका एटलिस्ट एक 5-6 म्हयने तरी वयतले. ते कोता म्हणल्यार आमच्या लोकांक कितले त्रास जातले उदका खातीर. ना पणजे वयतलो जाल्यार पणजे वयतलो तें काम चालू आहा तेन्ना पणजे वयतलो जाल्यार तेणी तालिगांवच्यान वयचें पडलें नाल्यार ही सायडीच्यान वयचें पडलें. कळ्ळें न्हू. त्या लागून हो बांदपाक इम्पॉर्टंट कितें आनी हो जावंय फ्युचराक की हो जावं आनी हो तर जालो जाल्यार मागीर तेजेंय काम करून घेवतलें अशें हांवें प्रपोजल घाल्ला. ऑलरेडी लॅटर घाल्ल्या सीएमा कडेन उलयला, मिनिस्टरा कडेन उलयला, रेवन्यू मिनिस्टरानूय म्हाका सांगला अशें आपूण कोता म्हणून सांगला तेणें. ओके. कळ्ळें न्हू. शेवटचो प्रश्न लास्ट विचारता तुमी जो मार्केट सांताक्रूजचो बांदपाचो आशिल्लो तेजेर कितें विचार बी कितें केला ते? पळय कितें जाल्लें न्हू पळय फाटल्या दिसांनी म्हाज्या फुड्यान थोडे आमचे गांवचे भाव थोडे येयले. कळ्ळें न्हू. तो मारियान भाव म्हणून तो येयलो म्हाका म्हणालो थिंगासर 5,000 जमीन आहा हिंगा आमची हेजी पंचायतीक गेल्ली ती करपाक. थिंगासरूच चिंतलो आमी मार्केट करपाक. हांवें फायल मूव केलेली. मागीर कितें जालें मागीर पंचायत म्हळ्ळें आमी मूव करता. ते मूव करता म्हणून हांवें म्हणलें बरें तुमी करा. कोणें तरी करूंक जाय न्हू. बरोबर. कित्याक तूं करता आनी हांवूय करता म्हणून हांवें म्हणलें बरें हांव फाटीं सरलो तुमी करा म्हणून हांवें मागीर तेंचेर सोडलें. कळ्ळें न्हू. तशेंच आनी एक तोयकीय जालें. तोयक हांवें हात घाल्लो ते म्हणलें आमी करता. आमी करता म्हणल्यार मागीर ती तोय तेंकां हांवें बांदूंकय पावूंक ना ते तशीच उरलें ती ना मागीर ती मोडली आनी मागीर ते लोक म्हाज्या फुडें आयले आनी मागीर म्हाका म्हणाले तूंच कर म्हणालें आनी आतां ऑलरेडी केली ती. आतां आमचें इनॉग्रेशन आहा.
खरें म्हणल्यार इनॉग्रेशना म्हाजी न्हू सो इनॉग्रेशना हांवें धरली की आमच्या बड्ड्याक हय कित्याक न्हू आमच्या लायफान सदांच मामीचो बड्डेच हांव सेलेब्रेट करी हय म्हाजो बड्डे अशी नेक्स्ट डे तो आमच्या बड्डेकूच करतालो सदांच आनी हांवें म्हाज्या मनान तशेंच आहा करपाची ओके आनी आतां पासून इनॉग्रेशनाक हांवें फावंडेशन स्टोनाचेर पासून 26 डेट घातली अच्छा केन्ना आनी तें म्हाजें आहलें मात जालें कितें म्हाजी भयण भायर पडली हय फाटीं लंडनाक पडलें भयण भायर पडली आनी ताका लागून आमी तें सगळें म्हणलें पोस्टपोन करया फुडें व्हरया ओके तेका हांवें फुडें व्हरपाक केलां तशें केलें देव बरें करूं तुका आमच्या बरोबर आयलो थँक्यू